Reports have emerged from Bicholim about a substantial fraud case involving a woman accused of swindling crores of rupees across various regions. The case has taken a serious turn with allegations that a local police constable was complicit in the fraudulent activities. Cases of financial fraud have seen an uptick in the recent past, with many goons at receiving end of it. The recent case in Bicholim has sent shockwaves after a woman allegedly in conspiracy with a police constable duped people of several crores. आमच्याकडे फोटो बी आसा आणि ते गेल्या 8 वर्षांपासून आमच्या वांगडा त्याचे कॉन्टॅक्ट असले त्याचे आमच्या वांगडा असे म्हणतात फ्रेंड सर्कल कसे भोवपाक बी आमच्या वांगडा येयला आणि त्याचे एक चेडू असले तेणी कापूत करून ते चेडवाचे वेस्टेड ऑपरेशन करूंक जाय तेका बी मारून उडयले कितें जाल्यार कोण जाणा वेस्टेड ऑपरेशन करूंक जाय हे करूंक जाय कापूत करून करून आमचे म्हाजे कडसून तेणी 6 लाख पयलीं घेतलेले आनी वयता ते दिसा 50,000 रुपया म्हाका बेगिना बेगिना हाडून दी म्हणून सांगले आणि सोमार दिसा तेजो मोबायल चालू आसलो ते दिसात ते सांजचे गेला सगळ्यां कडसून पयशे एकठांय करून आता तर आमी आता वळखीचे आहा ती आमी आता येयलेले आसा कितके जाणा पुलीस स्टेशनार 10-15 जाणा आता तुम्ही समज ॲडव्हर्टायज करीन न्हू इतके दीस सगळ्यांना ॲडव्हर्टायज करू नाका कोण आसा ते बी पळटले म्हणून हांगासर का कोण रिफरन्सूच दिना आमकां आमी आतां पयर येयलेले हांगासर ते हासता तुमी कशी एकटेच हांवें तांकां सांगलें इतके सगळे जाण येतले लोक आपल्याचे बी पयशे घेतले तुमी म्हटलें आमचे मोबायल कॉल रिकॉर्डिंग पळया आमकां तेणी समज फोन केल्लो आसा आमी ताका फोन समज केल्लो आसा जाल्यार आमचे कडेन नंबर आसतलो नाल्यार एरो घरा येतलो म्हाजे बी पयशे घेतले ते खरे खूब पेडण्याचे आणि ते रजत डॉक्टर मागीर ते कामाक आसताले पयलीं सगळ्यांचे आता कितके पयशे हे कोट्यांनी आसतले. The local MLA Dr. Chandrakant Shetye has called for stringent action against the accused who remains on the run. A formal complaint has been filed at the Bicholim police station and authorities are actively investigating the matter. एक बायल आमच्या बिचोलेम लास्ट वर्सभर रावताली ताका एक पुलीस हेल्प करतालो ते कोलवाळे पुलीस स्टेशन बिचोलेम आणि त्या पुलिसान म्हाका दिसता भाड्याक तो फ्लॅट घेतलेलो तो तिच्या बरोबर रावतालो आणि ही बायल कोणाच्या घरान काम करताली कोणाचे कॉपरेचे पयशे घेतलेले परत हाडून दिल्ले घेतले त्यामुळे तिने लोकांचो विश्वास बरो घेतलेलो आणि कोणाक जॉबाक पयशे दिता अशें म्हणून तिने कोट्याच्या वयर लोकांचे पयशे घेतले आणि आतां ती फरार जाली तिची चली हांगा शाळेंत शिकताली ती लिव्हिंग सर्टिफिकेट जाली आणि तो जो तिका पुलीस हेल्प करतालो तो उडोवाची उत्तर दिता सो आमचें एकूच आसता की ते FIR रजिस्टर करचो तो आतांच केल्लो आसा हांव PI कडेन SP कडेन उलयता जातातले बेगीन त्या पुलिसाक हाडपाचो आनी हे बायलेक हाडचे आनी आमच्या लोकांचे जितके पयशे घेतले ते पयशे दिवपाचे आसा आनी म्हजो लोकांक इतलोच रिक्वेस्ट हे तुमी जॉबां खातीर बी जे कोणा कडेन पयशे दिता ते असले कांय दिवंक नाका जॉबां खातीर कोण पयशे घेना लास्ट 2.5 वर्सां हांव आमदार आसा कोणाचे एक पयशे घेवंक ना पूण असले कोणी दिवचे न्ही म्हज्या कडेन तर असले इशू येनात ना दुसरो म्हाजो एक लोक खुबशे लोक कितें करता आपले पयशे डबल जावपाक जाय फास्ट म्हणून लोकांक कोणाक तरी इन्वेस्ट करूंक जाय आनी गोंयभर आयकता अशें पयशे डबल बी अशें कोण करून दिना सगळे आपुणूच घाम करून करचें पडटा असल्या गोश्टी कोणूच तुमी बळी पडूं नाका बळी पडून हे सगळे प्रॉब्लेम जाता आमकां मोह जाता तो जॉबाचो आसूं पयशाचो आसूं मोह मातशें कमी करा आनी एक लक्षात राखा जर कोणी जॉब दिता जाल्यार प्रोसिजर आसा एडवर्टिजमेंट जावपाक जाय इंटरव्यू जावपाक जाय मेडिकल जावपाक जाय तूं पास जावपाक जाय तुका ऑर्डर दिवपाक जाय सगळो प्रोसिजर आसा तुमी जर शिकलेल्याच लोकांनी जर आज अशें केलें जाल्यार मागीर कशें चलतलो आमचो समाज म्हजो रिक्वेस्ट विचार करून कितें गोश्टी करता ते करा. Mahesh Kovekar, Subhashish Kovekar and Bhakti Pai Balgi for Goa 365.